देवाचे उतर ह्या नियाल मालान सगळ्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. जेजूक कशे परी एक शेतकार वावुरता, कसले जमनीर बी बरें किल्लोता हाची म्हायती आसली. हे म्हायतीचो उपयोग करून जेजू देवाचे उतर लोकांच्या कानार सांडूंक बियाची वपार सांगता. हे वपारी वरवीं जेजू आमच्या काळजा मनाची खबर कोत्ता. देवाचे उतर स्विकारूंक आमची काळजा मनां एके बरे जमनी सारकी जावंक जेजू आमकां आपोवणें दिता. जोरी आमचें कालीज मन एके बरे जमनी सारकें आसत जाल्यार आमी देवाच्या उतराक कान दिवंक ते स्विकारतल्या आनी देवाच्या उतराक आमचे भितर बिराड करूंक जागो दितल्या. ह्या वरवीं आमच्या जिवितांत शांती आनी कुशालकाय आसतली. दिसा दिसपोटी आमकां वेगवेगळे तरेन देवाची बरी खबर आयकूंक मेळटा. हे देवाचें उतर आयकून आमी ताचो फोल काडटा जायत. जरी तर आमी देवाचें उतर आयकून ताचें नियाल करून देव आमकां कितें सांगता तें समजून घेतलें जाल्यार आमचें जिवीत एक फलादीक जिवीत जातलें. मागुया. मोगाल बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खोशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी फाट. आमेन. म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियालें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळसर परव्याच्यान राव, कुशाल राव.